गोंयांतले दरेक खाजगी उद्देग आणि अस्थापनात गोंयकारांक 80% नोकऱ्यो राखीव दवरची अशी मागणी करपी खाजगी विधेयक गोवा फॉरवर्डाचो सुप्रिमो विजय सरदेसायान सादर केला। तशेंच हो विशय आपूण येता त्या पावसाळी अधिवेशनात मांडटलो अशें ताचें म्हणणें। बेरेस्तारा मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर हांच्या कार्यालयाचें उक्तावण जाल्या उपरांत तो पत्रकारांकडेन उलयतालो। Second time Galda, it's not a resolution, it's a legislation. I'm putting a private member bill asking for 80%. हे आम्ही पयलीं केल्लें आहा। हे की भाई एक म्हयन्याची असेंब्ली सरकारान कसलोच एक्सक्यूज दिवन तें टाळचें न्ही म्हजो आग्रो सरकारान। चड करून कित्याक आज एम्प्लॉयमेंट सगळ्यान अनएम्प्लॉयमेंटाक गोंय हाय रँक जाल्ल्या प्रायवेट सेक्टर इतलो वाडत आहा। पूण आमी पळयलां की फार्मास्युटिकल कंपनी सावंतवाडी आणि कारवाराक एडवर्टिजमेंट करून थंयच्या लोकांक जॉब दिता। सो स्थानीक मनशाक न्याय दिवपा खातीर चड करून तरुण पिळगेक न्याय दिवपा खातीर हें लेजिस्लेशन हाडलां। बीजेपीचो सरकार बीजेपीचें एलायन्स सरकार जो हरियाणान आहा थंय हरियाणा ते चौतालेचे पार्टीन असलो बील हाडून कायदो केल्लो आहा आनी थंय कायदो एप्लिकेबल आहा। सो देर इज अ प्रेसिडन्स। म्हाका दिसता हें सगळ्या पक्षांनी सपोर्ट करपाची गरज आहा। India is considered a young country. Young country means 65% of Indians are less than 35 years of age. These are the people seeking employment. So we have so much of education. Per capita education is the highest. But job आमकां ना. सो लोकांक गोंय सोडून भायर वचचें पडटा। हें गोंय सोडून जर सरकाराक गोंयची तरुण पिळगी भायर वचपाक नाका जाल्यार हो हें बील कायदो करचो।